बट तुम्ही जर गोयचो इतिहास काढून पळयचे आसत जाल्यार गोंयांतली 1000 देवळां जी आसा ही पोर्तुगीजांनी नष्ट केल्ली आणि लोक स्थलांतरीत जाल्ले. आमी जेन्ना इतिहास काढून पळयता, हांव केरळ हांगासर गेलो जाल्यार थंयसर म्हणटा आमी 350 वर्सां पयलीं गोंयांतल्यानूच आमी आमचो देव घेवन हांगा आयल्या आणि आमी देव हांगासर स्थापन केला. तेय कोंकणी उलयता. हांव सरप्रायज की मोठ्या प्रमाणात थंयसर जे आसा पळय न्ही तेंच्यांनी आपलें कुलदैवत स्थापन केलां आणि सगळे कोंकणी उलोवपी गोंयकार जे 300 वर्सां पयलीं जे ते सांगता आसतना सांगतात की पोर्तुगीज हांगा आसतना आमकां येवपाक मेळनाशिल्लें आणि तेन्ना आमी कितें म्हणटाले, कावळे मामा चल रे गोंयांत आणि आमच्या देवाचें दर्शन घेवन आमकां परत यो, हेंय बी ते म्हणटाले. कारण थंयसरूय वचून त्या लोकांक मेळपाचो योग म्हाका मेळ्ळो. हांव जेन्ना पळयता की होल कोस्टल बेल्टांत गोंयांतले कितलेशेच लोक हे प्रस्थापीत जाल्ले, विस्थापीत जाल्ले, म्हणजे हांगासल्यान गेले आणि थंय वचून स्थायीक जाले. पण त्या लोकांक केन्ना परत येवपाक मेळना. म्हणजे आतां 2 जनरेशन 3 जनरेशन जावन गेली, ते लोक थंयच आसात. अशाच पद्दतीचे म्हणजे ते देवूळ जे नश्ट केल्ले आणि विशेष करून 1000 देवळां जी नश्ट केल्या ताका लागून आमी एक भव्य मंदिर हे त्यांच्या यादीस्त बांदपाचें ठरयलां. खंयसर आमी जाका म्हणटा कोठी तीर्थ कॉरिडॉर दिवार आयलंड हांगासर, म्हणजे परत एकदा तुमच्याच मतदारसंघात दिवार आयलंड हांगासर भव्य मंदिराचे पुनर्निर्माण आमी थोड्याच दिसाच्या भितर सुरू करतले. म्हणजे गोंयांत ज्यांची ती देवळां मोडली तांच्यांनी हय आपले हेच कुलदैवत आसा म्हणून थंयसर येवचे. ह्या देवळाची सुरवात रोखडीच जातली.